तांकां परमिटां परत करा म्हणून कोणीच सांगूंक ना. तांकां सांगलां आमी, तुमी कॉपरेट गव्हर्मेंटाक करचें. ओके, हें ऑलरेडी सांगलां तांकां. ज्यो ऑफर्स म्हाका दिसता आतांच्या पद्दतीन गव्हर्मेंटान दिला, government is ready to sign then tri party agreement, म्हणजे government is also on board with the tourism, our corporation, taxi ऑपरेटरांक सगळें आमी बरोबर येया म्हटल्यार, सो that तो तांकां वेवस्थीत रित्या बिजनेस जो आहा पयलीं. हेज्या पलीकडे म्हाका दिसता गव्हर्मेंट आनीक व्हडलें कांयच करूं शकना. आमी परत तांकां सांगलें की तुमी 3 म्हयने, ओके, 3 म्हयने ट्रायल करा मरे. तांकां दिसता फेलियर जाता. हांव म्हणटा, फेलियर जाता, 3 म्हयने ट्रायल करपाक कितें हरकत आसा? जर फेलियर जालें जाल्यार आमी तें सांगता त्या पद्दतीन परत टॅक्सी ऑपरेट करता मरे. पूण तेंच्यांनी गव्हर्मेंटाक वेटीच धरचें न्ही. म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन सरकारान तांकां सहकार्य केलां, सरकार सहकार्य करपाची तयारी आसा. आमी तांकां प्रायवेट ऑपरेटरा कडेन हें करा म्हणूं ना. आमी ऑन बोर्ड म्हणटा तशें कॉर्पोरेशन ऑन बोर्ड आसा. तांकां तेंच्यांनी एग्रीमेंट सायन करचें त्या नुसार आनी तेंच्यो गाडयो लावच्यो आनी तांकां मिनिमम गॅरंटी बिजनसूय एश्युअर्ड केला. इतकें सगळें आसतना म्हाका दिसता टॅक्सीवाल्यांनी कोणाच म्हणजे आपले सरंडर, लायसन्स सरंडर करचें, हें करचें करचें न्ही. तेंच्यांनी सरकाराक सहकार्य करचें अशें म्हाका दिसता. सर, फर्स्ट म्हणटा ते स्क्रॅप कर, मागीर ते मागीर पळय. पयलीं तेंच्यांनी उलोवपाक सुरू करचें. म्हाजें म्हणणें, आमी आरे स्क्रॅप कित्याक कर? म्हाका सांग, जी बरी सर्विसीस चल्लेली आसा ती स्क्रॅप करून आमकां ट्युरिजम परत त्रास करपाचो ना. तांच्यांनी पयलीं, म्हाका सांग, तेंच्यांनी हें करचें, रजिस्टर्ड करचें आनी मागीर उलोवंक सुरू करचें. आमी तांकां सांगलां की नवीन एप काडा म्हणून मरे. Government is ready to do the tender now also. I am again saying, Naveen app जर काडपाक जाय आसत, ओके, हो एप चालू दवरुया आनी एक एप हाडया. ते सगळें त्या एपाचेर. Government for granted. हांवें स्ट्रिक्टली सांगलां, सरकार कोणाची दादागिरी खपोवन घेवचें ना. ओके, आमकां ट्युरिजम इंडस्ट्रीचो सगळो विशय लक्षांत घेवन आमकां वेवस्थीत रित्या आमकां तांकांय विश्वासान घेवपाक जाय. तांच्यांनी परत एकदां उलोवपाक सुरू करचें, डिस्कशन सुरू करचें. आमी बाकीचे सगळे विशय रिजॉल्व करपाक तयारी आसा.